A war of words has erupted in Goa's political landscape, as recently AAP MLA drew parallels between the state's first chief minister, Bhausaheb Bandodkar, and the current CM, Pramod Sawant. Soon Vijay Sardesai, Goa Forward chief, reacted to Wednesday saying he can't support CM being in opposition. I would really like to appreciate and thank Dr. Pramod Sawant. Being from the BJP, I am from the Aam Aadmi Party. I would correlate him to Dayanand Bandodkar, because keeping that merger decision aside, ताजी फाटल्यान ब्रँड गोवा डेव्हलप करपाक सगळ्यांनी काम बराबर करपाक लागले. आणि तसो आमचो पयलो मुखेलमंत्र्यांनी अस्मितायेचे खातीर ताकाय मातशी अलर्जी आशिल्ली आनी ताणें तें ओपिनियन पोल करपाक लायलें. सो ते हातून म्हाका दिसता बाबा वेन्झी ऑनरेबल बेनावली MLA सारको आहा. However, CM Sawant was quick to respond, slamming Sardesai's comments as a disgraceful insult to Bandodkar's legacy. For which CM Pramod Sawant replied saying, "No, Bhausaheb Bandodkar never had an allergy to Goa's asmitai," claiming that Bhausaheb made a mistake or harbored an allergy to Goa's identity is not just a misrepresentation but a blatant and disgraceful insult to the legacy of Goa's first chief minister. आणि ओपोजिशनान जे कोण आहा तांणी आनी एक तकलेन दवरुचें, एक मर्यादा आसता. रुलिंग पार्टीक प्रेज करतना तांकां कितले मेरेन आमच्यान प्रेज करूं येता आनी कितले मेरेन आमी जर प्रेज केले जाल्यार आमी कितले रेलेवंट राजकारणान उरता हेंय तकलेन दवरूंक जाय. आमी जर ओपोजिशनान आसून मुखेलमंत्र्याचे जय जयकार करपाक लागले जाल्यार ओपोजिशनान कित्याक आसा हो प्रश्न पडटलो गोंयचे जनतेक. आनी गोंयची जनता म्हणटा ती सुसंस्कृत म्हळ्यार हुशार, आनी बाणावलेचे लोक चड हुशार, कित्याक तांणी खरोच फायट मारून 10,000 परस वयर लीड दिवन गोंय राखिल्लें. आज मुखेलमंत्र्यान जो स्टेटमेंट काडला की विजयाचो तो इगो म्हणून, आनी हांव भाऊसाहेब बांदोडकराचे द्वेश करता म्हणून, हें म्हजे इगोचो इशू ना. हो इशू आहा मुख्यमंत्र्याचो इगोचो. मुख्यमंत्र्याक आपल्या एक इगो बुस्टर जाता जेन्ना कोण तरी ताका भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन कंपेर करता. आनी म्हाका इतिहास शिकोवचो न्ही कोणें. हांव बांदोडकराचोय, भाऊसाहेब बांदोडकराचोय आदर करता, सुदीन ढवळीकराचोय आदर करता, आनी सुदीन ढवळीकर आमचे बरोबर कलीग आशिल्लो मंत्री म्हणून, आनी म्हजें रिलेशनूय ताजे कडेन बरें आहा. सो हें म्हजे इगोचो कांय इशू ना. आय एम ओन्ली सेटींग द हिस्ट्री स्ट्रेट. आनी एक हो सरकार अस्मितायेचे विरुद्ध आहा. हो सरकार ओपिनियन पोल डे ऑब्जर्व करना. ओपिनियन पोला खातीर जे लोक झगडले तांकां रिकॉग्नायज करना. फक्त दोतोर जॅक सिकेरूच न्ही, उरिल्ले जे कोण आहा, रविंद्र केळेकर आसूं, उदय भेंब्रो आसूं, उल्हास बुयांव आसूं, शंकर भांडारी आसूं, नरशिंव नायक आसूं, कितले जाण आसूं, तांकां रिकॉग्नायज हो सरकार करना. आनी हो सरकार आज आसा कित्याक आमी अस्मिताये खातीर झगडले, ना जाल्यार आमी एक डिस्ट्रिक्ट आसपाचें आनी हे सरपंच आसपाचे. आनी जो मुखेलमंत्री आपलो व्हडलो इगोचे उलयता हो पोस्टल बॅलेटाचेर जिखिल्लो मुखेलमंत्री. आनी आमकां इतिहास शिकोवचो न्ही आनी आमकां इगोची खबऱ्यो सांगच्यो न्ही. जे केन्ना सत्य उलयतात तेन्ना ते दुखता. ताका आर्ग्युमेंट करचो आनी आपले पॉयंट सेट करचे. आज गोंयान भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवान जे राजकारण चल्लां, जे राजकीय पोळी भाजपाचो प्रयत्न चल्ला, भारतीय जनता पार्टी आनी बाकी पक्षां मदल्यान जे कॉम्पिटिशन चालू आसा ही राजकीय पोळी भाजपाची, ते म्हाका दिसता बंद करपाक जाय. हांव एक बहुजन समाजाचो घटक आसा. भाऊसाहेब बांदोडकर जाणें बहुजन समाजाक घट केले. आज जर तांचो खरोच जर खंयच्या पार्टीक खुर्तो आसा आनी जर सरकाराक आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक आसा जाल्यार आज भाऊसाहेब बांदोडकराची जी समाधी आसा ताजी जी विकट परिस्थिती जाल्या ती जावची नाशिल्ली. फाटले फाट जेन्ना एनिवर्सरी आशिल्ली तेन्ना सरकाराचो जो ऑफिशियल कार्यक्रम आशिल्लो तो समाधीच्या भायर वयर केलो गेलो, कारण सकयल वचपाची परिस्थिती नाशिल्ली, कारण सिलींग कोसळटा. आज जर खरोच भाऊसाहेब बांदोडकराक हे मानता, ज्या तरेन आज ते ह्या गोष्टीचो एक वापर करता, तांच्या नांवाचो आज राजकीय स्वार्था खातीर जो वापर करता, तांचो जर इतलोच मोग आसा जाल्यार पयलीं ती समाधी सारकी करात, बेगीन सारकी करात. त्या शिवाय भाऊसाहेब बांदोडकरान जी स्कुलां स्थापीत केल्ली गोंयांत, जी सरकारी प्राथमीक शाळा स्थापीत केल्ली, जातल्यान म्हज्या सारको भुरगो शिकलो, आज येदो व्हडलो जालो, त्या शाळांची जी वायट परिस्थिती आसा ताका सरकार जबाबदार आसा.
जी स्कुलां आज बंद जाल्यार ताका सरकार जबाबदार आसा. खरंच जर तांच्या उतराचो तुमकां मान आसा, तांची देख तुमकां आसा आनी तांचो खरोच जर तुमकां इतलो पळको दिसता जाल्यार पयली गजाल करपाक जाय म्हणजे ती स्कुलां सारकी करात. As Congress party, I can speak. Knowing Venzi Viegas personally, he's been very vociferous against the BJP government. In the past, I was not there when he made that comment, but my personal belief is I would stay away from commenting on tall leaders. Now, Bhausaheb Bandodkar, now Jack Sikir, they are tall leaders of the state. And in their absence to comment, I think my principles doesn't suit me. It is not my principles when they cannot defend themselves. Anik, I am confident that it is my role as leader of opposition to unite all of them. It is you either stay in the opposition or you stay in the ruling. Now, when we are in the opposition, every opposition leader it is a role of to make sure that opposition members are together. On the 24th, we will discuss on how to go about it. So, जर ते तुमच्या वांगडा ना आल्यार ते गव्हर्नमेंटा वांगडा अशें म्हणपाचें. ना कितें आहा ऑपोजिशन और रुलींग. ऑपोजिशन तरी वांगडा रावले जाल्यार मागीर ऑपोजिशन जाता न्हू तें. आतां ऑपोजिशन न्हू 7 जाम आहाय. गेले ते सेशनार रावले न्हू आमी 7 जाम आहले न्हू. So, whatever our differences, I think the people of Goa are looking at us, and we should set example. It is you either be with the opposition or ruling, and we need to forget whatever differences we have. We might have political differences with each other. Constituency कोण एकमेकांक हेजे बसो सोदतले, but then housean कितें हा लोकांगे problem कितें वयताय. My responsibility is to make sure that we go as a united opposition, which I will do.